म्हाका दिसता काँग्रेस पक्षाक आता गेली 60 वर्सां तांणी कन्फ्युजनूच केल्लें आसा म्हणून देश फुडें वचूना. आज जेन्ना देश फुडें वता तेन्ना आनी कन्फ्युजन करून लोकांक कशी दिशाभूल करप हें काँग्रेसीन पयलींय केल्लें आसा. सो हातूंत न्यू कांय ना. आतां तो म्हणटा सपोज ताका कॉन्फिडेन्शियल इन्फॉर्मेशन आसा, वाय डजंट टी कीप इट? आनी दिवपाक जाय न्ही कॉन्फिडेन्शियल ताका इन्फॉर्मेशन कितें आसा. बेश्टो हांवें एक बाण मारलो आनी लोकां भितर कन्फ्युजन केलें. आज सगळेच कन्फ्यूज आसा. म्हणून आमी पयलेंय सांगिल्लें आसा, आमचो मुखेलमंत्री, आमचो डिफेन्स मिनिस्टर, आमचो एविएशन मिनिस्टर हे सगळ्यांनी कॅटेगरिकल स्टेटमेंट केला की दाबोली एअरपोर्ट हो बंद जावपाक ना आनी हो सिव्हिलियन्सां खातीर सदांच चालू उरतलो. आज जेन्ना गोंय प्रगती करत आसा तेन्ना 2 एअरपोर्ट पसून आमकां कमी पडूंक शकता. तेन्ना आनी जेन्ना सरकार आनी सेंटर आमचो ह्या एक्सपान्शनाचेर इतले पयशे मोडटा जाल्यार तो बंद करपा खातीर म्हणना. आज जेन्ना गोंयभर आमचे उदरगत जायत आसा, म्हाका दिसता आनी तिसरो एअरपोर्ट पसून आयल्यार तो पसून कमी पडूंक शकता अशी परिस्थिती आसा. लोकांक हांव आश्वस्त करता, हो एअरपोर्ट कसोच बंद जावपाचो ना. ह्या एअरपोर्टाचेर अवलंबून आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, दाबोलीम आसा, मुर्मुगांव आसा, पुराय सावथ गोवा आसा. सो म्हाका दिसता येदे मोठे स्टेप म्हाका दिसता आज जेन्ना एक्सपान्शनाचे घेता तेन्ना कितें तरी विचार करून सरकार घेता की सिव्हिलियन्सां खातीर आनी टुरिस्ट वाडटले आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवपा खातीर हे स्टेप घेतिल्ले आसा. तेन्ना म्हाका दिसता दर्याटोन असले मिसलिडींग स्टेटमेंट्स करचे न्ही. कित्याक आज आमी सगळे हांगा वेवस्थीत आरामान आसा, दोनूय एअरपोर्ट वेवस्थीत चलतात. तेन्ना असले मिसलिडींग स्टेटमेंट ताणें करचे न्ही. गोंय एअरपोर्ट आनी मोपा एअरपोर्ट हे दोनूय एअरपोर्ट हांगा उरपाक आयल्या आनी म्हाका सांगन पसून दिता फुडें तिसरो पसून एअरपोर्ट जाय. इतले आज पोटेन्शियल आज गोंया भितर आसा. आज टुरिस्टीक इन्फ्लक्स तुमी पळोवपाक गेलो जाल्यार वाडत आसा आनी त्या खातीर लोकांनी कांयच भिवपाची गरज ना. काँग्रेसीची चालीक आतां म्हणजे ही ज्यो तांच्यो रणनिती आसता, आतां इलेक्शन्स आयले म्हणटूच कितें ना कितें मुद्दो जाय न्ही आनी मुद्दो ना. राजकारणान मुद्दे जाय पडटा, हांचे कडेन कसलोच मुद्दो ना. सो वेन यू कॅनॉट कन्विन्स कन्फ्यूज म्हणटा. सो हांकां कन्विन्स करपाक लोकांक जायना. तुमी पळयलें की मला लास्ट टायम झडपीन बसून सगळें साफ जालें. सो हे फक्त कन्फ्यूज करपाची जी कामां काँग्रेस करता ती बंद करची. तांचे कडेन कितें इन्फॉर्मेशन आसा जाल्यार ताणें आमकां सगळ्यांक लोकां मुखार तें हाडून दाखोवचें आनी मागीर आमी कितें तें पळोवया. The voice for Coin.